मिरची भजी करता. 12 मिरच्यो घेतल्या, चड तिखट ना त्यो. धुवन घेता त्यो, मागीर त्यो पुसून घेवपाक जाय. आतां ते एक एक करून अशें चिरून घेवपाक जाय, मदीं कट मारूंक जाय. एक चमचो आमटाण घेतल्या, ते उदक घालून फुगात थेयता. मिरसांग्यांक मीठ लावन घेता. अंदाजान लावपाक जाय, कित्याक मागीर बेसनानूय मीठ घालपाक जाय. मीठ लायलें काय ना, हातीनूच मातशें कलसून घेवपाक जाय. आमटाण फुगत घालून थेयल्ली तेजें उदक आतां घालता. आमटाण घालतकूच परत तें कलसून घेवंक जाय. दोन कप बेसन घेता आनी चवी पुरतें मीठ घालपाक जाय. वोवो इल्लो घेता आनी तो हातीरूच चोळून घालपाक जाय. आतां ते पिठान मिक्स करून घेता. दोन चमचे तांदळाचें पीठ घालता. तांदळाचें पीठ घातलें काय ना भजी कुरकुरीत जाता. आतां हें सगळें हातीनूच मिक्स करून घेता. लागता तशें उदक घालून मळून घेवंक जाय. चडूय दाट करूंक जायना, चडूय पातळ करूंक जायना. अशें जावपाक जाय तें पीठ. तेल आतां तापत दवरता. भजी काडच्या पयलीं इल्लोसो बेकिंग सोडा घालपाक जाय. तेल बरें कडक तापपाक जाय. मागीर एक एक मिरची पिठयेन घोळोवन तितून सोडपाक जाय. जारो घेवन आतां दुसरे सायडीक परतून घेता. जाली ती आतां मिरची भाजून. आतां ती काडून घेता आनी उरल्या ती अशीच भाजून घेता. जाली ती मिरची भजी रेडी. तुमकां तर हो व्हिडिओ आवडलो जाल्यार लायक, शेअर आनी सबस्क्रायब करा.